बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 9 पहिली वळ साम 90 वर्ड्स 1. सुम्या संततीचे संततीन तुंच आमचो आसरो. वैमगचनो आमी परत एक पोवडी ह्या नव्या दिसा सुम्या समोर सांगाता जमल्या. सुमी आमचो आसरो, आमचो देव आनी आमचें सर्वस्व जावन आसा. तर ताचे मुखार आमी दिमी गेल्या, ताका आराधन करया, मान करया गावन गीत तूं म्हजो आसरो A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखुंदा, तूं म्हजो मोगाळी, म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखुंदा, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपवळ्यो सोदता, सगळ्या सते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपवळ्यो सोदता, सगळे सतेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. सुम्याक आमी सांगया हांगा हांव आसा. सुम्या हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव सुम्या, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपवळ्यो सोदता, सगळे सकते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. वय सुम्या हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या,
हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा Here I am Lord Here I am Oh Lord Here I am Oh Lord Here I am Oh Lord Here I am Hanga hawasa Hanga hawasa Hanga hawasa Hanga hawasa Hallelujah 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 Samya Tuka Aradan Sam Tuka Man Sam Tuka Stuti Sam We worship you We adore you Lord We glorify you Bless your name Samya Tuka Aradan Man Stuti Sam Aradan Man Stuti Tuka Vandan tu karsalo tu sa Tujhe naam sadev sa We praise you Tu amso asro Tu amche sarvasva Tu amso dev Hallelujah Hallelujah Deva sudev Raya surai Hallelujah Lord Kirtan nodu sola ani 17 Psalm 90, 16 and 17 तुझ्या सेवाकांक तुझी कृत्यां दाखय तांच्या भुरग्यांक तुझी महिमा पळोवंक दी सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर वय आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर तशेंच आमी वाचता 2 Peter 3:18 पेद्रूचें दुसरें पत्रावस्वर 3:18 वळ म्हणटा त्या शिवाय आमच्या सुमयाची आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जानवाय तुमचे थंय सडा जाय ताका जावं महिमा आतां आनी सदां काळ मगचे न्हय एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया आमचो देव आमचो आसरो आमचो देव आमचें सर्वस्व जावन आसा ताची जानवाय आमचे थंय तो सडयता ताची कृपा आमचे थंय तो वाडयता ताका आराधना आमी करता आसतना ताका आमी लागीं सरतना ताका आमी स्तुती करतना ताची वडवीक चडना बगार आमकां चड आनी चड कृपेन आमकां चड आनी चड ताचें धैर्य ताचें बळ तो आमकां दिता ताच्या समयाक आमी स्तुती करया ताचें विस्मिता ताचें कृत्यां आमी वाखनया तो आमचो सुमी म्हणून आज वळखून जें कितें आमचें थंय ताणें आज पर्यंत केलां तीं सगळीं बेसांवां ते सगळे उपकार नियाळ ताका आमी अर्गां दिवन आमी गवया B58 पेज 66 अर्गां होगळा तुका दिता ताळयो पटून संतोषून आमी गवया अर्गां होगळा तुका दिता धन्या देवाक हांव वर्सिता कृत्यां सबार ती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा होगळा तुका दिता धन्या देवा हांव वर्सिता कृत्यां सबार ती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता निरंतरी ताळयो बिडया सुमेर आमकां रसल्यान ताच्या सारक्याची स्वरुपाची जावं ताणें आमकां रसल्यान ताका महिमा दिवन ताची स्तुती करूं रसलो देव आमकां पस्सा आमकां सांबाळटा सवार देणे आनी ताणें आमकां भरल्यान सवार ताच्या तराची कृपा ताणें आमकां दिल्या ते देवाक ताचे ते आमी संतोष पावून आज ताका स्तुती करया ताका महिमा दिवया आमकां सर्वांक अदीक मोगान रसलाय क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय आमकां सर्वांक अदीक मोगान रसलाय क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय देनी सबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय अर्गा होगळा तुका दिता धन्या देवाक हांव वर्सिता कृत्यां सबार ती गावन वर्णिता
त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवाक हांव वर्सिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता तळी विडून निरंतरी देवाक अर्गां दिवया ताणें आमकां सवारधनी मातृनी आमकां दिसपडतो ग्रास दिला ही पृथ्वी अशें कितें ह्या पृथ्वेंत ताणें रचलां सगळें आमच्या बऱ्याक म्हूण ताणें केलां पियोंक उदक सेवंक वारें जेवण खाण जेवण दिसपडतो ग्रास सगळें दिवन जाय जाल्यार एक देणी ह्या संवसारांत आमकां जियोंक ताणें आमकां उदक सून दिलां त्या सुमयाक निरंतर अर्गां दिवया ताचे थंय संतोश पावया पियोंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय पियोंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय विज्ञान वरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतल्याय अर्गां होगळा तुका दिता धनिया देवाक हांव वर्सिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गां होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव वर्सिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता हालेलुया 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 देवा हालेलुया बापाक पुताक पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 प्रदीकपणी हालेलुया आमकां रसल्लो दे आमकां पसल्लो आमकां सांबाळलो ताच्या सारक्याची स्वरुपाची जावन सबार देण्या आनी कृपेन आमकां बरयल्लो आमचो आसरो आमचें सर्वस्व जाल्लो देव हालेलुया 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 निरंतर अर्गां दिया तुमच्या सुत्रांनी अर्गां दिया सुमया थंय संतोश पावा अशें कितें ताणें आमच्या जिवितांत दिसपडतो जिवितांत केलां ल्हान व्हड उपकार ताची कृत्यां ताची महत्कार्यां विस्मितां आमी नियाळ्या We praise you, Lord. We thank you. We glorify you. Bless your name. Yes, Lord. You have blessed us. You have given us a lot of graces and a lot of blessings. So तुझे उपकार, तुझी कृपा नियाळ सुमया सुकर गांदिता तुका नावाडता तुका दिन वसा तुझे ते संतोष पावता We praise you. We thank you. We glorify you, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Măgar băvână ani băină amso देव आमचे सर्वस्व आमचो आसरो जे कितें आमच्या जिवितांत जाता सगळें तो पळयता तो सांबाळता आमकां रसल्लो ताच्या सारक्यान स्वरुपायन आनी ताचेच बरी आमी ह्या संवसारांत ताच्या मोगान जियोंक तो आमकां फावो करता आमी हो जून म्हयनो सुरू केला जून म्हयनो जावन आसा जेजूच्या पवित्र काळजाक बडयला टू द सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस जेजूचें पवित्र काळीज कितलें मोवाळ आनी मोगाळ गी म्हणटात जेजू थंय एक मोगाळ काळीज आसा जीसस हॅज अ सॉफ्ट कॉर्नर फॉर ऑल ह्या संवसारांत जेजू मनीस जावन येता आसतना लोकांक पळोवन लोकांचे जमे पळोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा द बायबल टेल्स अस जेजू बिरमोतेन भरलो ताचें काळीज कळवळ्ळें ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी सबार सर्यां जेजून बिरमोतेन बरोवन केलें बिकॉज ऑफ द कंपॅशन ही फेल्ट बिकॉज ऑफ द पिटी दॅट ही हॅड आनी जेजू आमी जाणां बापाच्या काकुळतेचें मुखामोळ जीसस
is the face of Father's mercy. देखून लाजर मेल्ल्या वेळार 4 दिसांनी ताका जिवंत करूंक वता आसतना थंयसर मोरी येवन सांगतना तूं हांगा आसलोय जाल्यार सुम्या म्हजो भाव मोरसो नातलो. त्या वेळार जेजू रडलो. Jesus wept. जेजू थंय कितलोय मोवाळाय कितली कनवळाय आसा. जेजूचें काळीज कितलें मोवाळगी म्हळ्यार जेजूक आमी लागीं सरतना आमकां कळटा. आनी जेजू म्हणटा, Jesus said, Matthew chapter 11, 28 and 29. Matthew Evangelho Sorikra, 28, 29. Matthew 11, 28 and 29. देवाचें उतर आमकां सांगता. जेजूस म्हणटा, कितें म्हणटा जेजू? येया म्हजे सरशी सुमेस तुमी कश्ट दिल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आज आमकां तुका आनी म्हाका समाधान जाय. आज तुका आनी म्हाका सोंसणीकाय जाय. आज बारपोटी आमी सोंसणीकाय होगडायता. आमच्या जिवितांत आमी पळयता वी लूज पेशन्स, वी गिव अप आर काले म्हणटा आमचो राग येता, विरार आमी जाता बिकॉज आमी मागना. वी आर नॉट प्रेइंग. वी आर नॉट आस्किंग द लॉर्ड टू फिल अस विथ हिज पेशन्स. ताची सोंसणीकाय ताची कनवळाय दयाळाय सबारपुणी आमी वी डोंट नो हाव टू हँडल सिट्युएशन्स. आमच्या जिवितांत कशें आयिल्लें तें हरी एक जांबरो आमकां कितेंय आमच्या जिवितांत दिसपट्ट्या जिवितांत कितेंय मुखार येता आमकां कळना कशें आमी सांबाळचें. आमी मागी जाय. जेजू आमकां म्हणटा तो बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो. कोलोस्सेकरांचें पत्र वस्वर 3:12 वोळ देवाचें उतर म्हणटा. कोलोशियन्स चॅप्टर 3:12. कोलोस्सेकरांचें पत्र वस्वर 3:12 वोळ. देवान विंसून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं देखून कनवळायचें दयाळायचें दीनपणाचें मोवाळायचें आनी सोंसणीकायचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. पळया देवाचें उतर कितें म्हणटा. आमकां जेजू बरी ताच्या काळजा बरी आमी जाय ह्या म्हयन्यांत आमी मागता. वी आर प्रेइंग इन दीस मंथ. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणून. मगाळ बाबा आनी मनीक आमचें मागणें आमकां खंडीत सुमी फावो करता. आमचें काळीज आसलें जाता. सुमयाक आमी लागीं सरतना सुमयाक आमकां आमी दितना when we open our minds and hearts to Jesus कितलें आमी उक्ती करता कितलें आमी ताका दिता तितलें सुमी आमकां ताचे बरी करता. एक कनवळायचें दयाळायचें दीनपणाचें मोवाळायचें सोंसणीकायचें काळीज जेजू आमकां दिता. तर आमी दोळे धांपया ह्या घडये. आमकां आमी पळोवया आमचें काळीज आज कसलें. आज आमचें काळीज दारूण जालां गे. आज आमचें काळीज सुमयातावन पयस गेलां गे. सुमयाच्या मोगातावन पयस गेलां गे. सुमयातावन मात्र न्ही एकामेकातावन एकामेकाच्या मोगातावन आमकां मोग करूंक जायना. आमकां आनी एकल्याक पळोवंक जायना आनी एकल्याचें लेवणेपण अस्कतकाय सोंसूंक जायना. तर ह्या घडये आमी मागया. सात जाल्यार आमी दिमी गेल्या जेजू कडेन सांगया जेजू म्हजें काळीज तुजें बरी कर. म्हजें काळीज कालतें आनी बळें कर. म्हाका एक कनवळायचें दयाळायचें दीनपणाचें मोवाळायचें आनी सोंसणीकायचें काळीज म्हाका दी. लेट्स प्रे. लेट्स आस्क जीसस. जेजू हांव म्हाका तुका दिता. म्हजी कसलीय अस्कतकाय उणेपण आसा हांव दिता. म्हजे कसले कश्ट तत्वार आसात म्हजी बेजाराय खंत विराराय आसा सक्कळ दिता. म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजें बरी कर. हांवें हेरांक तुजें बरी हांवें पळोवंक तुजें मुखामोळ तांचें तें पळोवंक म्हाका फावो कर. आमी एकंतार गायता आसतना आमचें समर्पण करया. सोर आमच्यो गरजो आमचें कितेंय आमकां आज भेटोवंक आसा दिवंक आसा जेजूक आमी दिवया आनी म्हणया तुजो मोग वर्तो सुमया. E21 page 121.
तू समोग वरतो सोमिया तू समोग वरतो धनिया तू समोग वरतो सोमिया तू समोग वरतो धनिया सर्गी सोदळबार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकाराटो हांव तुजो सर्गी सोदळबार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकाराटो हांव तुजो तुजो मोग वरतो सोमिया तुजो मोग वरतो धनिया तुजो मोग वरतो सोमिया तुजो मोग वरतो धनिया मागे आमी त्या मोगान आमी बरोवंक ताचे बरी आमचें काळीज कालतें आनी बोळें तें आसा पिडेशिडेन कसुंच्या त्या लोकांचेर जेजू बिरमोत पावलो तशें काळीज बिरमोतचें मोवळायचें कनवळायचें जालें आज आमचें काळीज सुमेच्या काळजा बरी जावं एकामेकाक आमी सोंसून व्हरूंक एकामेका खातीर आमी मागोवंक त्या सुमयाचें प्रतिरूप आमी जावं सुमेसांक समर्पण करून मागया प्रत्येक तरान आमकांच आमच्या मोगाच्या मनशांक जांचे सुवे आमी जियेता जांची सेवा साकरी आमी करता जांचे खातीर आमी मागता जांचे खातीर आमी मिसांव करता सुमेन आमकां जांचे सुवें घाला सगळ्यांक आमी समर्पण करया प्रत्येक तरान कोण कश्टां संकश्टान वायटान विविध तरांच्या गुलामपणांत आसा तांचे खातीर आमी मागया सुमया समोग सुमयाची दया ताची कृपा एकल्यांचेर देवं सुमया बरी आमी सुमेसांनी जावच्या ताचे बरी करच्याक चिंतच्याक ताचे बरी उलोवच्याक सुमे आमकां फावो करूं म्हूण मागया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता तुझी वडवी गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता तुझी वडवी गाता धनिया पळय सुमे आमकां कृपा दिवन आसा सुमे आमकां ताची ती काकूळ ताची ती दया आमकां वांटून आसा आमकां बरी करता ताची बरी आमी जावच्या मागीर आमी त्याच पासून सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर रशिया युक्रेन इस्रायल पॅलेस्टायन इराण सगळीं झुजां आसलीं पयस वचो म्हणून सुमयाच्या मोगान काकुळतीन बरो शांती समाधान स्थापन जावं आमच्या भारत देशा खातीर आज एलिसांव आज कावंटींग डे आज बऱ्या तरान तें एलिसांवाचें कितें कावंटींग जावचें आसा बऱ्यान जावं बरो सरकार बरे फुडारी आमकां मेळो खोडेपण वायट सगळें पयस वचो म्हणून आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया मणिपुरान कस्तुंचरी एका भाव भयणी खातीर मागया आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी सुमयाचें रासाची खुशी योजना जारी जावं म्हूण मागया तो आमचो आसरो आमचें सर्वस्व तो सगळें सांबाळटा सगळें राखता तो सगळें आशिर्वादीत करता जें कितें आमी भेटयता हांव सगळें भेटोवया ताका सर पडोवन नमान करया तो आमचो सोमी म्हणून वळखून ताच्या हातांत आमी घालया तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया
तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे चिनियन सोमिया तू म्हाका जाय देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे चिनियन सोमिया तू म्हाका जाय तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता आमचे दोन्ही हात बरे आणि म्हणया तू समोग वरतो सोमिया समोग आमचेर धाड सोमिया तुझी दया तुझी काकुळट आमचेर वच सोमिया तू कर गांदिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनी हालेलुया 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 सगळे आमचे त्या सवा मागणी ताका भेटो Jesus we pray in your name bless us sanctify us bless all our intentions Lord in the name of Jesus I bind every spirit that's not of your kingdom आमच्या घरांनी वा आमच्या संवसारान देशान काम करसो बंदी जाल्लो सगळे कडेपण वायट सोमिया तुवें जे कितें आमकां सोडवून दिल्याय तुज्या कर्साक बंदी जाल्ली तूं सोडवणेची कृपा आमचें तें वाडोवं Lord in your name you bless us heal us deliver us sanctify us तुझी कृपा आमचेर वाडोवं तुझी दया आमचेर वाडोवं आमी बरीं जावं आमकां सुडका सोडवून लाभों सर आमच्या बांदपास बंदडेंतलें पिडेंतलें वायटांतलें आमकां निवार सोमिया तूं आमचें सर्वस्व तूं आमचो आसरो जावन आसाय तूं आमचो आधार जावन आसाय bless Lord heal deliver sanctify in your name I pray this prayer Lord hallelujah thank you Jesus thank you Lord मागीर आमी विविध सवांग खातीर आज जल्मा दिवसाच्या अनकर्चांक देवाक समर्पण करया बर्थडे वॉल्टर गोन्जाल्वेस उर्वा अर्गांदीम आमकां विचारला थँक्सगिविंग मास वाज एंड फॅमिली वसाय क्रिस्टीन मार्टिस मुडबेळे Alban Francis D'Souza Kinnigoli बरी भलायकी मेळिल्ले खातीर एल्रिक वेगस गोवा जॉब टर्मिनेशन विड्रॉवल ते सांबाळलेल्या खातीर बाय सायरस डिसोजा किनिगोळी सर बेस्ट सवा आनी उपकार मेळिल्ल्या खातीर हेनरी मंथेरो आ लेडी ऑफ अलंकंटीच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे RFC Mascarenas मानाक बाय all the favors received by Josie, Lenny, Saldana आणि कुटुंब Mangalore तशेंच Lina Rego Bajpe प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता for all intentions by Ashwin and family Canada बरी भलायकी तशेंच speedy special intention Alvin D'Souza Kuwait special intention Ronald Krasa Shambur passing exams by Fabian De Silva तशेंच बरी भलायकी मेळचे खातीर गास्पर तावरो मिरा रोड प्रत्येक तेसांव बाय नेल टू स्टडी वेल निर्मार्गा फॅमिली इंटेंशन बाय मोली चिकमंगळूर तशेंच कुटुंबाच्या सरतेसांवां खातीर हिल्डा रोजारियो बचपे ते वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता 62nd डेथ एनिवर्सरी लॉरेन्स कुटिनो किनिगोळी ऑल सोल्स अश्विन एंड फॅमिली कॅनडा John Pereira Permude Celine D'Souza Mira Road Rosalina आणि Emilio Pereira देवदीन Xavier Ana Pereira Sirlim Goa देवदीन Ebet Pereira Sirlim Goa John Assisi Stanley Mary Kinnigoli कुटुंबान सल्लेल्या संघातील शालिना सिक्वेरा किन्निगोळी Cecilia Correa Derebail Michael Pai Stane West उलगडलेल्या आत्म्यां खातीर मेघना एडेल मोगरनाड कुटुंबान सल्लेल्या संघां खातीर जेसी पिंटो बेल्लोर लॉरेन्स रेगो बचपे विलियम डायस मँगलोर तशेंच डेनिस लुईस डिसोजा अंधेरी हे तेसांव सुवें आमची तेसांव भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी जोन घेवया
प्रवेश गीत नंबर 9 518 पेज नंबर 18. येता सोम्या मंदिरान गावनो गीता अर्गा देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. येता सोम्या मंदिरान गावनो गीता अर्गा तुका देवून सोम्या आमी हरसिता. तू आमचो आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता तू आमचो आसरो. तू आमचो उजवाड काळोख धांवडावचो विघ्नान वारांनी आमकां सांबाळचो. येता सोम्या मंदिरान गावनो गीता अर्गां देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ताय मुच मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां आयच्या वाचपांनी लितुर्जींत जेजू बरो संदेश दिता. आमकां ताचे बरी जावंक तो आपयता. जून म्हयनो आमी सुरू केला. जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी भोव प्रत्येक तरान मान करता आनी जेजूचें काळीज मोवाळ आनी मोगाळ म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आनी जेजू थंय मोवाळ मोगाळ काळीज सगळ्यांक आसा. ताचे सरशिवेच्या हर एकल्यांक तो लागीं करता, कोणाकच पयस करिना. आज आमी जेजूक लागीं सरता. ह्या बलिदानान जेजूक आमी मेळटा, जेजूक आमी आयकता, जेजूक आमी सेवता. तर जेजू आमकां ताचे बरी जावंक कृपा दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया. सांगाता मेळलेली आमी आज जेजूच आमकां मेळोवंक येता. आमकां आज आमी तयार करया. आमची मनां आनी काळजां जेजूक उक्तीं करया तशा कृपेक. आनी ह्या बलिदानान फवत बरी वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखुया. सवार पोवटी आमच्या जिवितांत जेजूक बरी आमी जावना, जेजू बरी आमी चिंतुना, जेजू बरी आमी उलोवना, जेजू बरी आमी करुना. ते सर संदर्भ पथकांनी आण सुम्या लागचे मोगसाणे आनी काकुळट आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसत मगे सदां सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या महिमे पसोत आनी मनशांचे सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासनीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तांत ताणें तुका एक पवित्र परजा जोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमोन ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणाचो फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन.
सा पेद्रोच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भोव मोगाच्यानो, सोम्याच्या दिसाक राखून रावा आनी ताच्या येण्याक वेगळी वेगळी तयार जाया. त्या दिसा आकाश मंडळ उज्यान जळोवन कोसळटली आनी मूल तत्वां दगान कोडोवन वेतेली. तरी पूण ताच्या भासणेक सारी जावन पवित्रपूण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नव्या प्रात्येक आमी मुखार पळोवन आसां. देखून मोगाच्यानो, ह्या गणितांक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हेर प्रयत्न करा. सोम्याची लांब सोंसणीकाय आमचे बाचेवेचो संदर्भ म्हूण लेखा. मोगाच्यानो, हे सक्कड तुमी पयलेंच जाणात. देखून तुमच्या दृढपणांतावन तुमी पोडाणा जावच्याक कायद्या विरोध चलतल्या त्या मनशांनी वांकडे वाटेक तुमकां परतीनासे सत्राय गया. त्या शिवाय आमच्या सोम्याची आनी सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जाणवाय तुमचे थंय सडजय. ताका जावं महिमा आतां आनी सदांकाल. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. सर्वेस्परा, संततेचे संततेक तुलसो आमचो आसरो. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तुलसो आमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वांत येवचे आदीं, पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचचे आदीं, ससनातावन ससनाक पर्यान तुलसो आमचो देव. सर्वेस्परा, संततेचे संततेक तुलसो आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें परमाण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा, संततेचे संततेक तुलसो आमचो आसरो. आमचे जिणेची अवधी 70 वर्सां आनी बोल भलायकी आसल्यार 80. तांतली सडावत कश्ट वावटींनी भरलेली आनी पोकोळ. ती सट्ट करून आखेर जातात आनी आमी उबोवन वेता. सर्वेस्परा, संततेचे संततेक तुलसो आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमचे जिणेच्या हर एक दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक दाखय आमकां तुज्या सेवकांक तुजी मात कार्यां. पळोवन दी आमची भुरगीं तुजी खरी महिमा. सर्वेस्परा, संततेचे संततेक तुलसो आमचो आसरो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगाडो. अशें कसल्या बरवशाक तुमकां आपयल्यांत तें तुमकां कळीत जावं. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. मार्का परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजूक ताच्या सुत्रांनी संबडावन गलीजे म्हणल्यार उद्देशान थोडे फारिसेव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षेदार ताचे सरशी आयले आनी म्हणाले, मेस्त्री, तूं एक सत्वादी म्हण आमी जाणाव. तूं कोणी मनशांची पर्वा करिनाय
कित्याक मनशाच्या तोंडा फुरतें उलोवंक तुका कळना. बगार सता प्रमाणे देवाची वाट तूं शिकयताय. सांग आमकां रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक समा की विरोध. आमी तो फारीक करीचय की करूंक नजो. जेजू तांचो घात जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक तुमी म्हाका पास मारूंक सोदतात. एक नाणें हांगा हाडा, हांव तें पळयतां. तांणी ताका एक नाणें हाडून दिलें. तवळ जेजून तांचे लागीं विचारलें, कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी? तांणी जाप दिली, चक्रवर्तीची. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया, देवाचें देवाक दिया. इतलें आयकून ते सर ताचे विशेंत अजाप पावले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया, देवाचें देवाक दिया. क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी आयकल्लें घडीत वांजेलांत. जेजू सरशीं गेल्ल्यांक जेजू खाली हातांनी पाटी धडिना. पूण खरेपणी खऱ्या मोगान कितेंय विसान जावं भलायकी खाली, when you have approached Jesus genuinely, जेजू पयस करिना. पूण ताका शिरकावन घालूंक घात पास म्हणूंक सोदतना जेजू सोडिना. पूण जेजू तांकांय दुखयना वा तांकां तांची जडती करना, तांकां अपमान करिना. आज पळया जेजू ही जाप दिता, चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया, देवाचें देवाक दिया. अशें म्हळ्यार कितें? तें नाणें, ताचेर रुपणें, ती लिपी चक्रवर्तीची. तर नाणें ताका दिया. आमच्या देशांत आमकां कायदे आसात. आमकां तिरवो वा कालें टॅक्स बांदूंक आसता. आमी करीचे. देशाचे कायदे वा सरकार कितें रुली रेगलो हाडटा, आमी ते पाळूंक आसात. पूण जेजू म्हणटा देवाचें देवाक दिया. म्हळ्यार नाणें चक्रवर्तीचें जावंक पुरो, पूण आमी चक्रवर्तीची न्हय. तूं आनी हांव, आमकां कोणें रचलां? आमचें थंय कोणाचें रुपणें आसा? वी बिलोंग टू गॉड. वी आर दी इमेज एंड लायकनेस ऑफ गॉड. आमी देवाच्या सारक्यान स्वरुपान आमकां रचलां, तर आमी कोणायची न्हय, आमी देवाची. केदळा आमी हें सत वळखता. दीस इज द ट्रूथ. आनी जेजू सत शिकयतालो. जेजू म्हणटा सत तुमकां सुडका दिता. केदळा आमी ह्या संवसारान देवाची म्हूण वळखून जियेता. आमी देवाची भुरगीं बावतिजमान जाल्या. देवान ताची मोर आमचेर घाल्या आनी ह्या भशेन आमचें जिवीत जियेतना आयचें पयलें वर्सा पळया आमकां सांगता सा पेद्रू, सुमयाच्या दिसाक राखून रावा. वेट फॉर द डे ऑफ द लॉर्ड. आनी सुमयाच्या दिसाक राखून रावतना सोंसणीकायेन राखून रावा. आमी देवाचें रुपणें आमचें थंय आसा, देखून आमी एक नितळ निर्मळ निश्कळंक जिणी जियोंक तो आमकां सांगता हर प्रयत्न करा. आनी सुमयाच्या लांब सोंसणीकायेक आमच्या बाचेवेचो संदर्भ म्हूण घेया. लेखा why God is patient with us, because he wants to save us. आमकां अवकाश दिता. आमी ताचे बरी जावन जियोंक तोच आमकां कृपा दिता. देखून आमी मागता. That is why we pray. That is why we come to the Lord. आमच्यान अशें जियोंक जायना. But we can live our life in the grace of the Lord. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. Let's pray. आज हे बलिदानान मागया आमी संवसाराची कोणायची हेरांची न्हय, देवाची जावन आसा. देवाची भुरगीं आनी ताचे बरी जियोंक ताका साक्ष दिवंक तो आमकां कृपा दिता. तर ताची कृपा ताचो आदार आमी ह्या बलिदानान उंडो आनी वायन बडयत आसतना मागया. आमेन. गीत नंबर C19 507, पेज नंबर 107.
सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें पोपून दिता सर्वस मुझे या बुंड्या वायना सोवें घे तू सौम्या काळीस मुझे घालते भोळे ते तुक कांतय ताचेर सारके तुझे मोगान तुझ्या तू ते भर म्हज्या बाबूनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्या तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नाक्या पयस दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलये सोडास आमी संभ्रमताव तितले पावटी जेजून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सुवें संपूर्णायक पावता ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपणी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सासनाक तो आमचो करो ह्या जाग निरंतरी भेटोवन सवो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्यान धाडून ही इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्मयान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले कुशेन कस मरान सुसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्याने सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेज मनशां बसत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन सारा, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवित सोनो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुणरगत सेवतले आमा समेत सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेत सांग तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेत सांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार मेर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडी मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन बुडोवं दिनाका आनी वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुरुशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. कंदी बेजारांतली आमकां निवार. पिडेश्रेंतली आमकां सुडका दी. सैतान दुस्मनार्थ त्या पासांतली आमकां निवार आनी सोर आकांतांतली आकलसांतली आमकां वाटय. त्या रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येत्यान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय मोवाळ मोगाळ तो जावन आसा. आमकां ताची कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतात ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी
समयां तुवें म्हजे तुमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची करून गीत नंबर D100 530 पेज नंबर 136. Krista somokto kosoto atapso misrom kona zaito mit menas lolo Krista somokto Tavun kursa poryan moktane kelo mogaso samskatane moganam kandilo Krista somokto sumikito buddha kakurti chembanda sarvang dita ada boksung sadantaya रक्ताचो झरी वारयल्यो ताणे कुर्सो आमचे पासो दिसात मागता तो सर्ग क्रिस्ता सोमोक्तो प्रार्थुया दयाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या उडासाक भेटोवंक फरमायला त्या यज्ञात आमी वांटो घेतला ताचे बराबर आमा सुमेस्तांक खेरीतपणी तुज्या याजनिकांक तुका बडयलेलें सासणीक देणे कर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. ओसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर F13 523 पेज नंबर 223. शेगुणाचे वाटे सम्य म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मुजो नेट बेसां घालूं तुजें सदांच म्हाका वागय शेळें काळीजें मोगान तुज्या पेट कश्टांत वासताना जा मुजो आदार पयन मुजें करताना दयेन म्हाका तूं राव शेगुणाचे वाटे सम्य म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मुजो नेट बेसांव घालूं तुजें सदांच म्हाका वाग शेळें काळीजें मोगान तुज्या पेट मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां बघेवन कुसाचे करुवें आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले